We demand justice. We demand justice. We demand justice. Financial crisis. तल पेन्शनर फंड गेलो खंय? पेन्शनर फंड म्हटलें कितें? आमी मंत्र्या आमचो आतां गोंयचो म्हणटा तो बाब श्रीपाद नायक ताका भाऊ मेळटले. आमी केन्नाय आमचे कितें इश्यू आसले आमी ताकाच मेळटा चडशे. पयले ताका मेळटले आनी ताका ताजे कडेन चड जायनाले. मागीर आमी नितीन गडकरीक मेळटले, चीफ मिनिस्टराक मेळटले. धरण्याक बीन हांगा बसपाचें कितें प्लॅन? हां, हें सगळें करून जालें न्ही तर कोणूच तर आमचे काना मनार घेयना जाल्यार लास्ट आमी हंगर स्ट्रायकाचेर बसतात. नंबर वन वेज रिविजन जो एग्रीमेंट जालो 30/8/18 ऑगस्टाक आयज 30 महिने जाले. आमचे एरियाज मॅनेजमेंट फारीक करना. आमी कितले बरयले फायनान्शियल पोजिशन क्रायसीस म्हणून सांगता, आमकां रिप्लाय करता. एग्रीमेंट सायन जावनूय आयज तो पयशे फारीक करिना. आनी दुसरी आमकां तुमकां सांगूंक सोदता हांव की कलकत्ता पोर्ट इतलो लॉसान आसतना तेणें पयशे वेज रिविजन फारीक केले, एरियाज फारीक केले, इम्प्लिमेंटेशन केले. आमी तेजे कडेन इम्प्लिमेंटेशन बेजीक तरी घाल म्हणटा आमकां, तेवूय करिना तो. आमी आतां रिटायर जावन आमकां खूब वर्स जालीं आनी जें कितें आमकां मेळपाचें आहा तें पयशे ना कितें ना अशें म्हणून जें आमकां मुखार धुकळटा पळय तें आमी नको खरोखर तेंचे कडेन पयशे ना काय म्हणून. खरोखर एखादें जर पयशे आसून आमकां जर कितें मिसगायड करता आनी जर आमकां मुखार दुखयटात तेन्ना आमचें कितें गोवोरमेंटान जें सेंट्रल गोवोरमेंटान जें कितें आमकां पास केल्लें आसा तें जर आमकां तेणें वेवस्थीत दिलें जायत आमच्यानी कांय हें विशेश कांय ना. आमकां जें आतां पयशे ना म्हणून जें कितें खरोखर तें सांगता तें आतां तेंचें कितें म्हणून कांय खबर ना. तेन्ना आमी रिक्वेस्ट केलें तेंकां, खुबदां सांगता आनी आयजूय सांगता की बाबा आमचें कितें मेळपाचें आसा तें आमकां जात तितलें बेगीन दिवचें की जेणे करून तें आमकां उपभोग मेळ.